आता घेतला आणि सांगला आमच्याबद्दल जे दोन डिमांड आहेत ते आमचे किसान टर्मिनेट करपाचे आणि काय तुलोंगना आमकां त्यांनी सांगला की पिसफूल कितें करूंक जाय तुमकां आझाद मैदानाचेर करा म्हणून. सो आमी आता फुडलो डिसिजन हे आंदोलन तुमचे आमचे कोणाचे न्हू. सो आमी आता डिसायड करूंक जाय की विश्वजीत राणेंनी आमकां काय सांगूंक ना अजून तो उलोवंक ना आनी सीएमांनी सांगूंक ना आनी विलेज येता स्पेशली विलेज आता हेल्थ कंडिशन 4थो दीस एंटर जाता तो जाम डाऊट आसा तो कसो तोडपाचो कितें करपाचो त्यांनी कांयच सांगलेलें ना म्हणजे तांकां ते पडलेलें ना. सो आतां आमी तुमचे कडेन सत्ता आमी फुडें कितें करप ते आमी डिसिजन घेवपाक जाय आनी कशें हें आमचें आंदोलन फुडें व्हरपाक जाय. एकूच कंप्लीट करता सीएमाचो मॅसेज तुमकां सांगलो आनी एकूच तुमकां मागणी कितें करता तो सरकार कित्याक भिता. सरकार पुलिसांक दांडे मारलेले आमी नाजाल्यार बॅरिकेड दुखोल्ले नाजाल्यार कितें बंद केले ताका भिना. सरकार भिता तेन्ना एक पिसफूल आमी प्रोटेस्ट करता आंदोलन करता तेन्ना सरकार भिता कित्याक तांकां तिथं तोडगो नाहलो. आयज आमी भिता वयल्यान येयले गोंयच्या पायणीच्यान येयले तांकां तोडगो नाहलो. आमी कायदो हातीन घेवना. कितेंय करपाचें तें पिसफूल करुया ते तुमकडे सत्ता आमी कितें करुया तें तुमी सांगा त्या प्रमाणे फुडलो डिसिजन आतां फुडलो आमी डिसायड करुया. एक डिस्कशन एक विचार माझ्या मनात येता आमच्या मनात डिस्कस केला की जे पर्यंत आमचे मागण्या पूर्ण जायना त्या पर्यंत आमी हांगाच रावपाचे. जर गरज पडल्यार हांगाच रातभर न्हिदपाचे. एक उगड्या करतात 10-15 तारीख असेंब्लीक सांगपाचो आसले आमी तेन्ना अनाउन्स केले की आमी रातभर न्हिदतले तेन्ना सीएमाक हांगा येवचो पडलो आनी आमकां एश्युरन्स दिवचो पडलो. सो आमी आतां तेंच करया. आमकां तरी दिसता की आमी रातभर हांगाच रावया आनी पिसफूल हो प्रोटेस्ट पिसफूल जशें सीएमान सांगला की तूं वायलन्स घेयनाका आमी अशें करीत ना बट आमी पिसफूल प्रोटेस्ट हो कंटिन्यू करया. तुमी सांगा. सगळ्यांक एकूच मागणी करता की कोणेच प्लीज आयका कोणेच सगळ्यांक एकूच मागणी करता कोणेच मस्ती करची न्हू. मस्ती केल्यार तांकां चान्स पडटलो आनी आमकां घरा वयचें पडटलें आनी हो जो प्रोटेस्ट हा काबार जातलो. कित्याक हांगा आमीच ना हांगा जाणटी बायलां आसा भुरगीं आहा सगळे आनी सगळ्यांची सुरक्षा इम्पॉर्टंट आहा. स्पेशली भुरग्यां कडेन मागता जे यूथ आहा हांगा मस्ती करपाची ना. हांगा तेज्या बंगल्यान गेले ना आनी खंय गेले म्हणून आमकां कांय मेळपाचें ना. आमी तकलेन धरून आहा की आमचे बॅटल व्हडलें आहा बट एकूच इश्यू आसा तो म्हणल्यार आमचो आमदार थंय विरेश बोरकार थंय जो बसला त्याच्या जिवाची चिंता आमकां आसा. सो तेका लागून सरकारान बेगिनातले बेगीन डिसिजन घेवपाक जाय. फाल्यां जर ताका कितें जालें जाल्यार मागीर व्हडलो प्रॉब्लेम जातलो आनी आमचो आमदार आमकां ना जातलो. गोंयचो आमदार गोंयकारांक ना जातलो आनी हो दीस आमकां हाडपाक नाका. सो तेका लागून तुमकां सगळ्यां कडेन मागता आमी जशें बसला तशेंच बसोया. नॉन व्हायलन्सान जो पावर आसा तो व्हायलन्सान ना. सो आमी नॉन व्हायलंट वे नो प्रोटेस्ट कंटिन्यू करता जशें तुमी आमकां सांगलें. आमकां जाय सरकारान आमचे मागणे पूर्ण केल्ले आनी आमकां दिसता जर आमी एकजूट रावले अशें ठाम रावले जाल्यार बेगिनातले बेगीन सरकाराक आमच्या पांया कडेन येवचें पडटलें. स्पेशली भुरग्यांक फाटली ना तुमच्या फाटल्यान जर कितें जाता सायडीक कितें जाता जावं नाका प्लीज. आमचो मुद्दो कितें आहा ते दोन डिमांड आमचो ते फुलफील जावपाक जाय. तेंचे कडेन डिस्कशन करून कोण येता तांकां हाडून हें सद्या आमकां करपाचें ना. हांगा जर कितें जाता तर तुमी थंय वचनाका उठनाका. हांगा न्हिदपाची सगळी तयारी आमी करया. जेवपाची न्हिदपाची सगळी तयारी आमी करया. continue. People face
This call is going to be a non-violent wants to achieve or go in someone's house and break the house and do stuff like that. We are here protesting because this owner is also today protesting with a mark of respect. The way he was humiliated, we are guilty to be with him. Definitely, people have issued and they have decided that they want to be here. तुम्ही आसतले लोकां बराबर सगळे आय आनी सगळे लोकां बराबर हिंगा रावतले आनी लोकांक मागता जे कोण लोक गेलो आहा रातीको रावपाक जाता सगळे लोक रावाय जेवणाचे उदकाचे सगळे आमी रेडी करतले पूण हे सरकारा बूथ चिकोय द्या हांगा हे लोक गांवचे लोक गोंयचे हॉस्पिटल आयल्या सगळे जाण आमी रावले आपल्या आपल्या घरांच्यान भायर सरा आनी हांगा या जोपर्यंत हे सरकाराचेर प्रेशर जावचे ना तोपर्यंत आमचे अचीव जावचे ना एक्शन कधी नाही आणि ते पुलिसांचेर एक्शन घेवपाचे सगळे लोक घरांच्यान भायर सरा आनी हांगा दोनापावल या जो विरेश बोरकार गेले 4 दीस हंगर स्ट्रायकाक बसलो आसा आझाद मैदानाचेर त्या विशयाचेर अजून मेरेन गोंयचो मुख्यमंत्र्यान कसलेंच भाश्य करूं ना आनी ज्या तेंच्यो 2 मागण्यो आशिल्ल्यो विरेश बोरकार आमदार जाका ज्या पद्दतीन पोलिसांनी मॅन हँडल केला त्या पोलीस अधिकाऱ्यांनी जे इनवॉल्ड आशिल्ले तांकां सस्पेंड किंवा टर्मिनेट करचो ही मागणी आनी दुसरे 39A हे अमेंडमेंट स्क्रॅप करचे हे मागणे आता तेणे हो विशय लोकां कडेन मांडला लोकांनी म्हणला जो पर्यंत हांगा आमकां ठोस जो पर्यंत आमकां ह्या दोन्ही पॉयंटांचेर ठोस आश्वासन सरकारा कडेन मेळना तोपर्यंत लोकांनी निर्णय घेतला आमी हांगाच बसतले रातभर हांगा तुमी पळोवपाक शकता मोठ्या प्रमाणात बायलो ज्यो जाणटे बायलो आसा तशे यूथ आसा सगळे लोक तरेचे लोक ज्या पद्दतीन चिमलकाराचें आंदोलन केल्लें त्याच पद्दतीन त्याच जोशान ह्या बायलांनी सांगलां आमी रावतले म्हणून हांगसर गांवकारी खातीर श्याम सुर्या नायक दोना पावलच्यान हाजी फुडली अपडेट आमी तुमचे कडेन घेवन येतले पळयत राव गांवकारी.